पवित्र कुसाचे कुरेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवें आमेन. सोत मानता देवा सोर पोतवेतार बापा स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्ता तुज्या एकल्याच पुताक आमच्या सौम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोडरे सांबाळलो आकवान मरे तान जल्मलो पोस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले ताका उसा सोडलो तो मेलो आनी ताका न्हिकी पिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेळतलो जिवंत जालो स्वर्गात चडलो सोर पोतवेतार त्या बाबाच्या उजव्याक बसला थंय तान जिवें मेलेल्यांची मुसंबी करून घेतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकठांय पातकांचे बोगसणे कुडीचें जिवणपण सासणाचें जिवीत आमेन. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायक जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां आमकोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलेली सरीसपो तुजे थाय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माय आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीसपो तुजे थाय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माय आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीसपो तुजे थाय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माय आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीसपो तुजे थाय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माय आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीसपो तुजे थाय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माय आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. सोतासाचे मिसेर पयलो मिसेर बोडव्या गाबऱ्यान आंकवान मरे खबर दिली की देवाचो पूत तिचे कुसव्यान येतलो म्हूण आनी पवित्र आत्म्याचे कृपेन ती गोडबेज जाली. आमच्या बापा सगीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो गिरायक जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मुगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीसपो तुजे थाय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माय आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीसपो तुजे थाय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माय आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीसपो तुजे थाय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माय आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीसपो तुजे थाय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माय आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीसपो तुजे थाय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माय आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलेले सरीसपो तुजे थाय आसा उस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माय आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर
आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुरपेन बोलेले सरीस पोच येता ऐसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम पापियां खातीर विनवणी कर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुरपेन बोलेले सरीस पोच येता ऐसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम पापियां खातीर विनवणी कर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुरपेन बोलेले सरीस पोच येता ऐसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम पापियां खातीर विनवणी कर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुरपेन बोलेले सरीस पोच येता ऐसा ओस्त्र्यामध्ये तू सदो आणि सदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मरिये देवाची माये, आम पापियां खातीर विनवणी कर, आता आणि आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या आदी आता आणि सदा सदाकाळ आमेन. आमच्या जेजूस बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोड्याच्या उज्यांतली वर स्वर्गात सगळ्या आत्म्या भोव करून स्वर्गरो जासल्या. दुसरो मिसेल. आंकवार मारिया गोरबेज आसतना सांता इजाबेल आपल्या मावशे भयणीक भेट करूंक गेली आनी तिचे थंय 3 म्हयने रावली. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां मुगोस आनी आमकां तालनेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोच येता आसा ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज येसू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आम पापियां खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोच येता आसा ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज येसू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आम पापियां खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोच येता आसा ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज येसू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आम पापियां खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोच येता आसा ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज येसू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आम पापियां खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोच येता आसा ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज येसू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आम पापियां खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोच येता आसा ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज येसू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आम पापियां खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोच येता आसा ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज येसू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आम पापियां खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोच येता आसा ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज येसू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आम पापियां खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरिये कृपेन बोलले सर्वेस पोच येता आसा ओस्त्र्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजो पूज येसू. भाग्यवान मरिये देवाचे माये, आम पापियां खातीर विनवणी कर, आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन.
Naman Maria kurpen bolale servis pochetaisa usuraमध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूत Jesu. Bagyan Maria devace mai, amawapia katim natikor, ata nemcha manacha vela amen. Moima Bapa kani putak ani puvit atmea. Ati ata ni sada sada kalamen. Ema Jesus bukusamka nivaramka emkorace ujetli. Warsorka sokle atmea bukurun sorgoro sasulam. Maika kutice, mai mokace, mai soshi gunani bolele. Maika kutice, mai mokace, mai soshi gunani bolele. तिसरो मिस्से आंकवान मारिया बालका जेजू बेला शरान गोरवाच्या गोट्यान मनजातीमध्ये पोरसूत जाली. आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज सामका येवं, तुजी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय जायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां घोस आनी आमकां ताणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मुरे कृपेन मुलेले सुरेस्पो चेतायसा उसऱ्या मते तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन मुलेले सुरेस्पो चेतायसा उसऱ्या मते तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन मुलेले सुरेस्पो चेतायसा उसऱ्या मते तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन मुलेले सुरेस्पो चेतायसा उसऱ्या मते तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन मुलेले सुरेस्पो चेतायसा उसऱ्या मते तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन मुलेले सुरेस्पो चेतायसा उसऱ्या मते तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन मुलेले सुरेस्पो चेतायसा उसऱ्या मते तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन मुलेले सुरेस्पो चेतायसा उसऱ्या मते तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन मुलेले सुरेस्पो चेतायसा उसऱ्या मते तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मुरे कृपेन मुलेले सुरेस्पो चेतायसा उसऱ्या मते तू सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये आम्हा पापया खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. हे म्हज्या जेजूस बोगूस आमकां निवार आमकां एमकोराचे उज्यांतली वो स्वर्गार सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसतलें. Maika kutice, mai mogace, mai soshi gunani
मायेका कृतीचे माय मोगाचे माय सोची गुणानी बोलेले. चवथो मिस्टर आंकवार मारयेन बालका चिजूक व्हेलो आनी भेटयलो देव तेंपलान आनी ताका सांत सिमांच्या हातान दिलो. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमची कडल्या मुक्षिता तशी आमची बातकां मुगोस आनी आमकां ताल्लेन पडू दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वीस पोच येताय आसा ओसुऱ्या मदें तूं सुतो आनी सुतो तुजो पूत जेजू. बाकियन मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर मदती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वीस पोच येताय आसा ओसुऱ्या मदें तूं सुतो आनी सुतो तुजो पूत जेजू. बाकियन मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर मदती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वीस पोच येताय आसा ओसुऱ्या मदें तूं सुतो आनी सुतो तुजो पूत जेजू. बाकियन मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर मदती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वीस पोच येताय आसा ओसुऱ्या मदें तूं सुतो आनी सुतो तुजो पूत जेजू. बाकियन मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर मदती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वीस पोच येताय आसा ओसुऱ्या मदें तूं सुतो आनी सुतो तुजो पूत जेजू. बाकियन मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर मदती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वीस पोच येताय आसा ओसुऱ्या मदें तूं सुतो आनी सुतो तुजो पूत जेजू. बाकियन मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर मदती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वीस पोच येताय आसा ओसुऱ्या मदें तूं सुतो आनी सुतो तुजो पूत जेजू. बाकियन मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर मदती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वीस पोच येताय आसा ओसुऱ्या मदें तूं सुतो आनी सुतो तुजो पूत जेजू. बाकियन मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर मदती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वीस पोच येताय आसा ओसुऱ्या मदें तूं सुतो आनी सुतो तुजो पूत जेजू. बाकियन मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर मदती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वीस पोच येताय आसा ओसुऱ्या मदें तूं सुतो आनी सुतो तुजो पूत जेजू. बाकियन मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर मदती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदां काल आमेन. हे म्हज्या जेजूस बोगोस आमकां निवार आमकां एमकोडाच्या उज्यांतली वर स्वर्गांत सगळ्या आत्म्यांक भू करून चड गरज आसलें. मायेका कृतीचे माये मोगाचे माये सोशी गुणानी बोलेले. मायेका कृतीचे माये मोगाचे माये सोशी गुणानी बोलेले. पांचवो मिस्तेर पोरबेच्या दिसा सांडले उपरांत 3 दिसांनी बालोक जेजू देव तेंपलान मेवलो. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची बातकां मुगोस आनी आमकां तानेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन बोलेले सर्वीस पोच येताय आसा
उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापिया खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुरपेन बोलेले सर्वस्व जेताय सा. उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापिया खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुरपेन बोलेले सर्वस्व जेताय सा. उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापिया खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुरपेन बोलेले सर्वस्व जेताय सा. उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापिया खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुरपेन बोलेले सर्वस्व जेताय सा. उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापिया खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुरपेन बोलेले सर्वस्व जेताय सा. उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापिया खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुरपेन बोलेले सर्वस्व जेताय सा. उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापिया खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुरपेन बोलेले सर्वस्व जेताय सा. उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापिया खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुरपेन बोलेले सर्वस्व जेताय सा. उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापिया खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. नमान मरे गुरपेन बोलेले सर्वस्व जेताय सा. उस्त्र्यामध्ये तू सुदो आणि सुदो तुझो पूज येसू. भाग्यवंती मरे देवाचे माये, आम्हा पापिया खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, आदी आतां आनी सदां सदांकाळ आमेन. ए म्हज्या जेजूस बोगोस आमकां निवार आमकां एमकाराच्या उज्यांतली वो सर्गात सगल्या आत्म्यांक भोव करून चड गरज आसतलें. मायेका गोतीचे माये मोगाचे माये सोशे गुणांनी बोलेले. मायेका गोतीचे माये मोगाचे माये सोशे गुणांनी बोलेले. नोमांड्राने काकुतीचे माये, तूच घे आमचे जिवीत अमृत आनी बरो आसो. आमी पोदेशी एवेची बालकां तुका उलो मारता. ह्या दुखाच्या कोणांत आसतना सुस्कार सोडून रुदन करून माये तुका प्रार्थना. आमचे दोया शेरांतली तुजी काकुतीची नदर घाल. तूं कोनवाले आनी मोगाल तुलो आंकवार मारी. ह्या पोदेसा उपरांत तुजो पूत जेजू आमकां दाखय.
तुझी सोशी आयला दुनियान मोसू तुझी मागून काम कर आयतो तुझा सोमेसाची दोन मागून गरज आमची तुझी सोशी आयला दुनियान मोसो तुझी मागू काम कर आयतो तुझा सोमेसाची दोन मागून गरज आमची. बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या देवा बाबाची आणि आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमची सवय असो. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ भाव भयणो बावतिजमा वरवीं आमकां सगल्यांक जेजूच्या वावरांत ओ मिसावांत वांटो आसा आनी क्रिस्तांव म्हणजे हांव एक दुसरो क्रिस्त. आनी आयज जेन्ना जेजू आपल्या शिसांक 12 शिसांक धाडटा आपल्या मिसावांक सांगलो तो आपली पदवी तांकां दिता आनीक आपल्याचे भाशेन हो वावर करपाक ताका हुकूम घालता. आनी आमी जाणा शिसांनी इस जेजूची आज्ञा मोतीन धरून जायतो वावर केलो. जायत्या आख्या संवसाराक ताणें जेजूची उतर शिंपडायली. तर आयज आमी बी जेजूचे काकुतीचे आमी साक्षीदार जावंक जेजू आमकां उलो करता. ह्या संवसारांत कितले बरेपण आमकां आमी करूंक जाता क्रिस्तांव कशी. तर असलेंच आमकां जोण एकल्याक देणें हे मिसांत आमी मागुया. आनी जायते फावटी जेजूचो वावर करपाक म्हाका जायत्यो संदी मेळटाल्यो. जावं म्हज्या घरांत जेन्ना कोण दुयेंत पडलो वो शेजाऱ्याक एक बरो शेजारी कसो दुयेंताची खबर घेवपाक वो म्हज्या फिरगोशींत एक फिरगोसकार कसो म्हजो वेळ दिवपाक जेजूच्या वावरांत. पूण हांवें जायते फावटी निबान दिल्यात म्हाका टायम ना बिजी आसा वो जायते फावटी हांवें गुणगुणलां हो जेजूचो वावर करपाक देवा लागीं बोगसणे मागुया. देवाचे बोगसणे दाखोवन सगळीं म्हणुया. हांव पातकी सर्व पवित्र देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो नियाव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदरण आनी बरें सोडून हांवें जाती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोगडो अपराध. हे पासत भाग्य सदांच आंकवा मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं आमकां सासूच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमे काकूत कोर, सुम्या काकूत कोर, क्रिस्त्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुमिया काकूत कोर. सुम्या काकूत कोर. एमी साव जावं फ्रांसिस्को लोबो हाचे पासत भेटयता हाच्या आत्म्यांक. तो जावन आसा सुकोरिनेचो बापूय ताका सोंपल्यार आयज 1 वरस व्हरता. देवान ताका सासणेची सुख फाव करून ताचे पासत मागुया. तशेंच मारिया आनी फ्रांसीस पेरेडा हांचे आत्म्या पासत मागुया. आनी दुसरी जे आयज आपलो वाडदीस सुमरमतात आपल्या लग्नाचो दीस देवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक हे मिसांत तांचे पासत मागुया. आनीक साविमाचे मजतीन आमच्या घरांनी हॉस्पिटलांनी आमची गोडची पिडेंत आसात ती बेगीनूच बरी जावंक ताकाय बी देवाक हे मिसांत उबारुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या कोनबड्या बापा मनशा कुळाक आदले पातकी गोतींतली निवारच्याक तुज्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत तुवें धाडलोय. तुजे अगोणी दोळ्याची कृपा घेवंक आमी भोक्तीपणी आशेन रावता. तर कोरे स्वतंत्राचे इनाम आमकां फावो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रातभर चलिता सासूच्या सासना. आमेन.
इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. जाका इस्रायेलान पवित्र म्हण वंदितात तो सर्वेस्पोर देव म्हणटा. खरेंच सियोनाचे पोरचे जेरुसलेम तूं भिराट कोत्तली आनी आनीक रुदोन कोच्ची नाय. तुजो उलो कानार पडना फुडेंच तो तुजी दया कोत्तलो. तुजो ताळो आयकना फुडेंच तो तुका जाप दितलो. सर्वेस्परान तुका दोगदोगांचो उंडो आनी उपद्र्यांचें उदक दितूच तुजो गुरूजी आनीक लिपून रावचो ना. पूण तुज्याच दोळ्यांनी तुज्या गुरूजीक तूं देखतली. तूं उज्यान ओ दाव्यान वच. तुज्या फाटल्यान तुज्या कान ही उतरां आयकतले. इस ती वाट तसोच चलून वच. जमनीन बी वमतात ताका तो पावस धाडटलो आनी जो उंडो जमनीन उपटोन कुदता तो रुचीचो आनी घोटायेचो जातलो. त्या दिसांनी तुजीं गोरवां लांब रोवन मैदानार चलतलीं. जमीन कामाईज करपी बैल आनी गाडवां सुपां वारें दिवन आनी दांत्र्यान किसून नितळ केलेलो खरो ओरूक खातलीं. ज्या दिसा कट्टांचो बोस जातलो त्या व्हडल्या निसणटणाच्या दिसा सगळ्यांक उंच पर्वतांचेर आनी सगळ्या दोंगरांचेर झोरी फुट्टल्यो आनी उदकाचे व्हाळ व्हांवतले. सर्वेस्पोर आपुणूच मार फार करून आपले पोरजेचे गाय बांदून बरें करतलो. त्या दिसा चान्नें सुर्याच्या वता इतलें कडक जातलें आनी 7 दिसांचें वत एकाच दिसा पडलोले भाशेन वत 7 फावटी कडक लागतलें. देवाचें उतरें. देवाचे उडकार. जबाब. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतात ती सगळीं सुभागी. उत्तम म्हणया. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतात ती सगळीं सुभागी. सर्वेस्पराक वाखाणात तो भोव बरो. ताच्या मानांक स्तोत्रां गायात. आमचो देव भोव मोगाळ. ताका आमी वाखाणूंक फावो. जेरुसलेम शार सर्वेस्परूस नव्यान बांदता. इस्रायलाच्या पद्दशांक तोच परतून हाडटा. जबाब. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतात ती सगळीं बागी. फापसोलेलीं काळजां तो नव्यान बरीं करता. ताचे गाय बांदून तो पेकयता. नोखेत्रांचो आंकडो ताणेंच थारायला. दर एकाक तो नव्यान वळखता. जबाब. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतात ती सगळीं सुभागी. थोर आनी बळिश्ट आमचो सर्वेस्पोर. ताचे जानवायेक मीत मेर ना. खालत्यांक सर्वेस्पोर उंच काडटा. नोश्ट्यांक तोच जमनीर शेवटिता. जबाब. सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरतात ती सगळीं सुभागी. उद्गार. Sorvesporak, soy, sorvesporak, soy. सर्वेस्पोर आमचो मुनसुबेदार. ताणेंच आमकां सुमोट दिल्या. तो आमचो राजा. तोच आमची सोडवण करतलो. Sorvesporak, soy, sorvesporak, soy. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूंया. जेजू जुदेवाच्या देवस्थानांनी शिकयत स्वर्गाची बरी खबर परगटीत आनी सर्व जिन्साचो पिडा रोग बोरो करीत सगळ्या नोगरा गांवांनी भोंवतालो.
आपल्या बऱ्याच दिसांक आपोवन हाडून जेजून ताका मेळे आत्म्यांचेर अधिकार दिलो आनी मेळे आत्मेक काडूंक आनी सगळ्या जिन्साचो पिड्यारो बरो करूंक तांकां पदवी दिली. ताणें ताका अशें म्हणलें, इस्रायल गोरणाच्या सांडोल्या मेंढऱ्या सोरशें वचात आनी वचून सुर्गेचें राज लागीं पावलां अशें परगट करात. वायटाकारांक बरी करात, मेल्ल्यांक जिवंत करात, खोडकारांक नितळ करात, देंवचार काडात. तुमी फुंकोट घेतला, फुंक्या दियात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वखणी तुका क्रिस्त. मोगळ बाबरेंडो, जेन्ना आमी ल्हान आसली तेन्ना सगल्यांक आमकां एक एक्सायटमेंट कसो आसतालो सायकल शिकपाक. आनीक आमी जाणा सायकल शिकतकूच आमी सारकी खुशाल जाताल्यो. हांव आतां सायकल जाणा आनी ही सायकल घेवन आमी सगळ्याक भोंवताले. हांव म्हाका उगडास आसा, जेन्ना पयलीच फावटी सायकल शिकलो तेन्ना कितले फावटी हांव खाला पडलो सकलाक, म्हाका मार पासून लागलो. पूण तें हांवें पडूंक ना, पूण हांव सायकल शिकूंक जाणा हें हांवें सगल्यांक सांगलें. तुमी जाणा जेन्ना सायकल शिकता तेन्ना 3 वस्तू आमकां सांगतात गरजेच्यो. तो म्हणटा फोकस, हे सायडीन दुसऱ्याचे सायडीन धर नाका, पूण तुजे दीस सारकी फुडें आसूं दी. दुसरी वस्त म्हणटात सांगता तें बॅलन्स कर. एकूच सायडीन रायटान चड प्रेस घालूं नाका वो लेफ्टान, पूण सारको बॅलन्स स्ट्रेट. आनी तिसरी वस्त सांगता ती हांव तुजे बरोबर आसा, तुका हांव गोड दवरतां, भियें नाका, तुका कांय जावचें ना, तूं पडचो ना सकलाक. आनी ह्यो 3 वस्तू मतीन दवरून आसतना आमी चडशी फावटी ही सायकल आमी शिकताल्यो. आनी आयज जेजू अशेंच कितें आपल्या शिसांकूय सांगता. जेन्ना ह्या 12 शिसांक मोगळ बाब न्हू जेजू आपयता, आमी जाणा तो कितें करूं सांगता ताका. तो म्हणटा तुमी म्हजेर पयले सुवातेर म्हजेर विस्वास दवरात. तुमची दिश्ट केन्नाच पयस काडूं नाकात. ऑलवेज फोकस ऑन माय सेल्फ. तेका आमी जाणा आसता न्हू, हो जेजूचो वावर ते कोत्ताले तेन्ना जायते फावटी ताका कोश्ट आडकोळ्यो लागताल्यो, जायत्यो कितल्यो तांकां आडकोळ्यो आयल्यो. पूण जेजू म्हणलें भियें नाकात, निराशी जायनाका, पूण तुमची दिश्ट म्हजेर आसूं दी. लेट युअर फोकस बी ऑन मी. दुसरी वस्त मुखार बाबा जेजू ताका सांगता ती म्हणल्यार तो म्हणटा कांय तुमची दिश्ट जावं जेवणाचेर वो जावं दुसऱ्या वस्तूंचेर आसूं नाका. खूंय आमी रावतलीं हो कोण आमकां जेवण दितलो न्हय, पूण बॅलन्स युअर लायफ म्हणजे मागणें आनी म्हजो वावर. ह्यो दोनूय वस्तू गरजेच्यो. जितले तुमी म्हजो वावर करता तितले अदीक तुमी मागणें करपाक जाय, म्हाका चिटकून आसपाक जाय. आनी तिसरी वस्त मुखार बाब न्हू जेजू तांकां सांगता ती म्हणल्यार भियें नाकात, हांव तुमकां धरून आसा. यू वील नॉट फॉल बिकॉज आय होल्ड युअर लायफ ओ आय होल्ड युअर बायक ओ बायसायकल. जाणो ह्यो 3 वस्तू आयज आमकां गरजेच्यो. आनी कसलो वावर आमी करता ह्या संवसारान जेजूचो. आमी जाणा आमी व्हडले मिशनर जावपाची गरज ना, पूण जे सुवातेर आमी आसा न्हू ते सुवातेर आमी एक क्रिस्तांव म्हणून आमी दाखोवंक जाय. आनी व्हडलें काम म्हणल्यार जेजू आयज म्हणटा म्हज्या मोगाची व म्हजी काकुतीची तुमी साक्षीदारां जावं. बी विटनसीस ऑफ माय मर्सी एंड लव. तर हेच करूंक आमकां अजून एकल्याक जेजूचो आदार मागुया. आनी आमची दीस जेजूचेर जावं हांव खंयसरूय काम करता, ऑफिसांत वो हॉस्पिटलांत वो घरांत, जायते फावटी निराशेपण येता, जायत्यो आडखडी जातात, पूण भिवची न्हय, पूण जेजूचेर दीस घालून आमी फुडें वचुया, कित्याक जेजू आमचे बरोबर आसा. तर हेंच करूंक आमकां जण एकल्याक हे मिसान ताची कृपा मागुया.
आमचे दोन उबारून सोबेस्पराक भेटूया आमचे दोन उबारून देवा वाळून बोलूया आमचे काळ सुबारून देवा काळजात मेलूया ताच्या मोगा सारको जावं आमचो मोग ओपुया दुनिया तुझ्याच बरेपणा आतां उण्या साऱ्यादाना रोखडी जाता आमकां जिवीत येवपी काना पिवना म्हजे बाबंदी आमचे बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानता तसलें समोन मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या मारून घेऊ दोळ बापा कालते काळजान ही मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्यांक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटुनी वरवीं प्रोत्साहन जावन आमच्या सर्व गरजांनी काकुतीन आमकां आदार दी क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमेन सर्वेस्फो तुमचे सवे आसूं तुमची सोय आसूं आमची काळजां बरया आमी ती सर्वेस्पराताय बाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया वयशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्रा आनी सासरी देवा सर काडी आनी सोताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्वेली येवजण पूर्ण केलें आनी सासीक तरुणांचें दार आमकां उगडलें हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशितांव तें तुवें बासरले देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गीच्या सोल दोबरा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन निरंतरी आमी परगट्टा पवित्र पवित्र, पवित्र पवित्र दोलवराचो सर्वेस्वर तूं स्वर्ग आनी संसार ओला तुज्या वैभवान उचलची तुका सोय सर्वेस्वराचे नांव ताका सोय तुका सोय बापा करोसून पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता सांगती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कोश्ट मरण ससूंक बेचारी तेणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच पर्यंत जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी तें पेयात ही म्हजी रोगताची काल्स नवे आनी सासीक करोडाचें रगत पातकांचे बोक्षणे मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस तुमचे पासत हें वारोतलें हें म्हज्या उडासाक करात आमी तिसरो जबाब दिवन बाबाचो शुक्र परगटुया तुज्या कुर्सा आनी पुरोजीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सुमया संवसाराच्या सरवंडरा आमची सरवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्ती फुडें उडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सरवणीची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्मा बरबी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतान मागता सर्वेस्परा केपी तुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागीन बापा फिलीप तरी आमची गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय सर्वेस्परा तुज्या चाकरा फ्रांसीस क्लोबोची काकूत कर ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपूण वेल्यार आयज एक वर्स व्हरता जसो पवित्र बरबी जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं
मनोजीवनपणाचो बरवास दरम्यान ते आमचे बाबा अंबनीची काकूत कर तांकां तुजे शाकुती मेळ्ळ्या सोमेस्तांक तुजे पयसोडीत मुखार मोड फुडें फावो कर हांगा एकटे जाल्यार आमच्या सगळ्या बाबांचेर आशिर्वाद घाल तांची दया कर म्हूण आमी मागता अशें हांगपा बरें देवाचे माय सांगाती तिचे पुती बागेन तुजे बागेन दरभुतान सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणीकांत आमकां वांटो दी ताच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पवित्र बापा सर्व बंधन आनी वैभव तुका सासणेच्या सासणांक आमेन. देवाचे पदवेची जेजूचे पदवेचेर पातयेवन आमचें जिवीत आमी फुडें वचूंक आनी तो आमचे बराबर आसा हेच ताचो वावर आमी करूंक बो करून ताची काकुतीची साक्षीदारां जावंक आमकां देवाची कृपा आमचे बाबा म्हणटना मागुया आमचे बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवंक तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसवटो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बोगोसांव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडूंक दिनाका पूण आमकां निवार सर्वेस्परासोय वाटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सोबसके आमकां दी सगळीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंडराम जेजू क्रिस्ताच्या अणेक आमी बोरभाशेन नोतरेकता तर आमकां तुजी दया काकृतीन सर पातकांनी सिटोय आनी सर वाखातांतली वाटाय कित्याक सोटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाची सासणां सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्मदुदांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळार्थाची डिश घाल आनी तुजे कशेंय प्रमाणे तिका शांती दिवन तूंच तिका एकपणान सांबाळ जो जियेत आनी राजपूत चलयताय सासणेच्या सासणांक सुम्याची शांती सदांकाळ तुमची सवय आसूं तुमची सवय आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कर देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी सुमिया जेरुक्रिस्ता तुजी कूडून रगत हांव शेंग वता ती म्हजेर जोडटी आनी कास्तडे ना जावंक पूण तुजे काकुतीन म्हजी आत्म्या तशीच कुडीक भलायकी नकळो दी हो जावन आसा जिवो जेजू जो आमकां जण एकल्याक आपल्याचे काकुतीची आनी मोगाची साक्षीदारां जावंक उलो करता तशें जेवणां तुमी सगळीं हांगा एकल्यान ती सुभागी सोमिया म्हाका पावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका मोरान घेवची म्हज्या जेजू भोवभोवी संस्कारान तूं स्वता हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानता सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शिवूंक हांव आशेता ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटा तुजी सोरशिल्लो कोडसरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका आमेन कोविड-19 पिडा सोंसतल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें दयाल देवा सगळ्यो रचणीक तूं तुजो मोग दाखयताय संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडल्या खातीर आमचे मागणें दोयन आयकून घे ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नपयत कर ही पिडा जाल्ल्यांक बेकोवणी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी ताच्या कुटुंबांक फावो दी गोठाय दी सोदपूस करतल्या वैजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल पोरचे खातीर फावो तसली पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता हे मागणी आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमेन
उभी रावया. प्रार्थया. सर्वपवित्र देवा आमचे मोगाळ बापा, तुज्या हातांतली आमी घेतल्यान ते देण्या खातीर आमी तुका आर्गां दिता. आमकां आनिकूय तयार करून दवरलें ती देणी आशेवंक तूंच आमकां कृपा दी. अशें आमच्या सोडबंडाराचो जल्म नितळ निर्मळ काळजांनी समोरमूक आमकां फावो कर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. दिसपोटी मिसाक तुमकां कोणाक वाचप करपाक जाय जाल्यार तुमी करचें. पयलीं आमकां सांगचें आनी मागीर प्रॅक्टीस करून तुमी वाचप करचें. सर्वेस्पूर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सुपुता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्या क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Jesu म्हाका तुजी गरज, सुखी सोमीक जशें उदक, उंच्या दिव्याक पळपेजेचे, दोतराचो मोलुपेचे, उंच्या दिव्याक पळपेजेचे, दोतराचो मोलुपेचे. तुझे बखर म्हाका जिवीत, नामो जेजू आनी पुत्री. तुझे बखर म्हाका जिवीत, नामो जेजू आनी पुत्री. संसाराची दोघे राणी, आमी तुझी किरकोळ भुरगीं, आमचे गांवचे शरातीनी, आगे कापी विनोनी, सोरवायतांतली सोरविनांतली निवार माये सुलोकिनी. गावात आमच्या गोरगोरांनी शांतीची आमची जिणी. संसाराची दोघे राणी, आमी तुझी किरकोळ भुरगीं, आमच्या गांवचे शरातीनी, आगे कांती